Experiencing traditional paddy cultivation firsthand. Students of Father Agnel Multipurpose Higher Secondary School, Verna, gained an understanding of the hard work and dedication involved in planting crops. The activity gave them practical exposure to traditional farming methods. Such activities aim to create awareness among the younger generation about the importance of farming and encourage them to value and preserve traditional agricultural practices. ह्या वर्साक पावसान आपली हाजेरी खूब उसरा लायली. सगळ्या धरणांनी उदक सोंपलें. आनीक एक 10-15 दीस समज पावस पडलोच ना जाल्यार आमचें जातलें कितें असो प्रश्न सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार उबो रावलो. सगळ्यांनी देवा कडेन मागणी केली, देवाक गाराणें घातलें आनी देवान पावस धाडलो. पूण आजुनूय बीन पावस आपालिपा खेळटा. आमचे पुर्वज अशिक्षीत जायत पूण तांकां एक दृश्टिकोन आशिल्लो आनी म्हणूनच ह्या शेतांचो भाटांचो पुरवठो करून ताणें आमकां दवरलो. ही आमची व्हडल्यांतली व्हडली गिरेस्तकाय. तांच्यांनी शेतां रोयलीं, उगयलीं, तिगयलीं आनी आयज 4 गोटे आमच्या पानार पडटात. सो आमी तांचे खरेंच उपकारी आसपाक जाय आनी ही जबाबदारी आमी आमचेर घेवपाक जाय की फुडले पिळगेकूय बीन अशें शेत रोवन तांकां दाखोवपाक जाय कित्या खातीर हें शेत गरजेचें. आज आधुनीक काळ आनी आधुनीक काळांत आमी म्हणटात की आमी सगळे शिक्षीत आनी हे शिक्षीत पयशांचे भकीक लागून ह्या शेतां भाटांची नाशाडी करून तांच्यांनी हांगासर काँक्रिटाची रानां, काँक्रिटाची जंगलां केल्लीं आसात. हीच उदरगत काय शिकिल्ल्या मनशांची. सो आमी हो प्रश्न विचारपाक जाय. मुद्दम म्हज्या विद्यार्थ्यांक हांगासर हाडपाचें कारण म्हणल्यार पयसो सर्वश्रेश्ठ न्हय. ही गिरेस्तकाय सर्वश्रेश्ठ हें तांकां पटोवन दिवपाचें आसा आनी तांच्यांनी तांकां कळपाक जाय की जे शेतकार कश्ट त्रास काडटात तांकांय बीन ते कळपाक जाय कितले त्रास कश्ट पडटात ते. सो तांणी बीन हें शेत फुडाराक रोवपाक जाय कारण हीच आमची गिरेस्तकाय. शेत आमचें सर्वश्रेश्ठ, पयसो हो सर्वश्रेश्ठ न्हय. आमी आमच्या दोंगराचेर समज नदर मारली, पयलींच्या काळाचेर 5-4 दोंगर झाडां पेडांनी भरिल्ले दोंगर आमकां मेळटाले आनी आयज आमी कंप्लेन करतात, कागाळी करतात की जनावरां आमच्या गांवांत येतात. हें कित्या खातीर? कारण आयज जे 5-4 आमकां दोंगर पयलीं मेळटाले ते आयज रंगी बिरंगी दोंगर काँक्रिटाची जंगलां जाल्लीं आमकां दिश्टी पडटात. हाचेंच कारण आमी जनावरां गांवांनी शारांनी पळयतात. सो हाचें मूळ कारण कितें तें आमी पयलीं सोदून काडपाची गरज आसा आनी ही रूच भुरग्यांच्या मनांत काळजान घालपाक जाय, तांकां लागपाक जाय, तांकां तोपपाक जाय, तांच्या काळजांत रोमपाक जाय आनी तेन्नाच ही भुरगीं फुडाराकय बीन ही गिरेस्तकाय आमची सांबाळून दवरतली. जर उदरगत शेतां रोवन आमी स्वावलंबी जावप ही उदरगत काय उदरगत जी आसा ती शेतां भाटां काबार करून पयशांचे भकीक लागून आमी इमारती, काँक्रिटाची रानां, जंगलां करप ही उदरगत. हाजेर आमी विचार करपाची गरज आसा. देवान आयज आमकां विचार करपा सारकें खूब केल्लें आसा. पावस सारको धाडूना, आपालिपा खेळटा. हाज्या फुडें आमी विचार करूनच फुडलीं पावलां उखलपाची गरज आसा, नाजाल्यार आमचो फोण आमीच काडटले. आयज आमकां हांगसर शेतांत झाडां रोवपा हाडला. सो आमी आतां हांगसर रोयतात. हांगसर म्हाका खूब मज्जा येयली. म्हाज्या इश्टां वांगडा हांवें हांगसर खूब आनंद घेतलो. झाडां रोवन आमकां खूब मजा आयली आनी खूब एक्सपिरियन्सूय आयलो, अणभव आयलो आनी अशेंच हांव मागता फुडाराकूय अशीच आमी रोवची. आयज आमी हांगा शेत रोवपा आयल्या. आमचे विद्यार्थी भुरगे कॉलेजचे फादर आग्नेल हायर सेकंडरी स्कुलाचे भुरगे आनी रावंड सुमार 50 जाण सुमार भुरगे हाडल्या. ताणें बाब आमचो प्रोफेसर टिचर आमचो सायमन ताणें भुरग्यांक हाडल्या. आनीक आज आमी बरेंच म्हणल्यार ह्या भुरग्यांक लागून आमी डिले केल्लें. कित्याक भुरग्यांक आमकां जाय आशिल्लें भुरग्यांक शिकोवपाक कशे भाशेन भुरग्यांक आमकां मुखार आमच्या फ्युचराक कशे भाशेन शेतां भाटां शेतां आसात
ती रोवपाक कशे भाशेन आमी तांकां शिकोवपाक लागून आमी स्पेशल तें काडलां आमचो सर सायमन एवरी इयर आमी एवरी इयराक हांगा एक हें करता आनी आपयतात आनी तांकां वेगवेगळे आतां जे लास्ट इयर आसले ते भुरगे मुखार गेले ही फाटलीं भुरगीं नेक्स्ट इयर फाटलीं आतां मुखार आयल्या आतां फुडले क्लासीक आयल्या आनी ही भुरगीं आतां परतून सगळीं शिकतलीं कित्याक तांकां आतां अणभव मेळटलो कशे भाशेन आमची जी शेतां आनीक कशे भाशेन रोवपाची कशे भाशेन सांबाळपाची कित्याक आमी चडशे आमी सरकाराचेर आमी अणभवून रावता की आमकां जे भायले जावं तांदूळ कितें येता ते वस्तूचेर आमी अणभवून रावता तर आमचे गोंयचेच जर आमी गोंय जर सांबाळलें गोंय जर आमची जमनी सांबाळली गोंय शेतां आमी एका केलें सगळें रोवपाक आपली आसात ती हें केली जाल्यार आमकां खूब आमच्या गोंयकारांक फायदो जातलो आनी गोंय आमची ग्रिनरी उरतली आनी गोंयांत आमची बरी पिकावळ उरतली आनी जी म्हारगाय आहा ती कमी जावपाक म्हाका दिसता खूब कमी हें जातलें आनी लोकांक बऱ्या पडटलें आज पळोवपाक गेले जाल्यार आमकां एक लेबर हाडटलो जाल्यार काम करतलो जाल्यार आमकां खूब पयशे लागता जे आमी जे शेतांत जे कामेरी घालतात जावं जे मानाय घालतात ते पयशे आमकां जे शेतांत घालतात ते पासून येना तरी पूण आमी एक गोंयकारांचो एक मोग आनी गोंयकारांची आमी जी शेतां सांबाळपाक लागून आमी एक आमचो एक पयशे घालून आमी जी शेतां रोयतात आज आमकां एक बरी संदी मेळ्ळी कित्याक आमकां ह्या भुरग्यांचेर जाय तो आमकां हेल्प जालो की आनी तांकां शिकपाकूय मेळ्ळें ही भुरगीं येवन आमचो कितलोसो पयसो देश जालो 1000 जावं 1000 मानाय अशें लेबर अशें घालपाक पडटा हितूंक आमकां खुबसो फायदो जालो सो आमी हातूंक हांव मागपाक सोदतालो की आमच्या सरकारान बी आमकां जी शेतां पाड पडिल्लीं आसा पाड आसा ती ताका रोवपाक लोकांक संदी दिवची आनी तांकां हेल्प करचो सबसिडी दिवची आनी तेन्ना ती आमची शेतां बरी वाडटली आनी सगळे लोक आमचे शेतां रोवतले आनी आमचे ही आमकां मुखावयल्या पिळगेक आमकां खुबशें शिकपाक मेळटलें आनी बऱ्याक पडटलें गोंयांत शेतां रोवपाक खूब म्हत्वाची गोंयांत तांदूळ भाजी पालो फळां मोठ्या प्रमाणांत जाता पूण आमचे गोंयकार वेगवेगळ्या राज्यांचेर आदारिल्ले आसा जर हेर राज्यांनी गोंयांत भाजी पालो फळां धाडपाक बंद केलें जाल्यार गोंयकारांक खूब त्रास सोंसचे पडटले आमी स्वताच्या आदारून रावून रोजगार निर्माण करप आनी हेर राज्याच्या आदारून रावन ते उणें करपाक जाय त्या खातीर आमी सगळ्यांनी गोंयांत शेतां रोवपाक जाय शेतां रोवपाक आनी ताची उदरगत करपाक जाय म्हाका हो अणभव मेळ्ळा म्हजो पयलोच दीस हांगा म्हाका हांगा संद मेळ्ळी Like, subscribe, and get notified.